नमस्कार, पळोवया अपडेट खबरो। काणकोणच्या नुस्तेकान्नीच्या बलात्कार आनी खून केशीत 51 पुलीस सोदतात पुरावे, मात हाताक कांयच लागूना, खुन्याचे फिंगरप्रिंटय ना, पुरावोय ना। काणकोण बिल्डिंग दुर्घटनेक भुंयनो, बिल्डर फरारी, कांय अधिकारी मुक्त, सोपिल्ले आनी जखमी जाल्ल्यांच्यो फामिली रावतात लुकसाण भरपायेक सरकारा कडेन ना जाप। सर्व्हिस गॅरंटी कायदो लागू, 14 सेवांचो कायद्यांत आस्पाव, मुख्यमंत्री म्हणटा लोकसभा वेंचणुके उपरांत कायद्यांत उरिल्ल्या सेवांचो करतले आस्पाव। वास्को ल्हान चलयेचे बलात्कार केशींत गोंयकारांचे फिंगरप्रिंट सीबीआयक दिवंक हायकोर्टाची स्थगिती, जेएमएफसी कोर्टाच्या आदेशाक केंद्रीय नियोजन मंत्रालयाची हरकत। पर्वरीचो प्लॉट आनी बेहिशेबी मालमत्ते विशीं आरोपाची चवकशी तडीक लागा मेरेन सभापती आर्लेकारान कडेक सरचो, अधिवेशनाच्यो तारखो बदलच्यो, राष्ट्रवादी मेळ्ळी राज्यपालाक। आनी सरदाराचो नर्मदेचेर जागतीक विक्रमी पुतळो उबारपाक मोदी बरोबर गोंयचे बीजेपीन बांदलें पेंगट, पंचायतींनी शेतकारां कडच्यान टनांनी लोखण आनी माती केली एकठांय। खबरो विस्तारान। काणकोणच्या नुस्तेकान्नीच्या बलात्कार आनी खुनाचे केशींत 51 पुलीस पुरावे सोदतात, पूण अजून मेरेन तांच्या हाताक पुरावे लागिल्ले नात। पीडित विजया पागीच्या पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांत तिचेर बलात्कार करून खून केला हें स्पश्ट जालां, मात आरोपीच्या हाताचे फिंगरप्रिंट्स पुलिसांक मेळिल्ले नात। खुनी मेळूंक नाशिल्ल्यान 5 दीस जाले तरी विजया पागीची कूड निमणे संस्काराची वाट पळयता। काणकोणा विजया पागीच्या खुनाचो तपास करपाचें मोठें आव्हान क्रायम ब्रांची मुखार आसा। क्रायम ब्रांचीचो पुलीस अधीक्षक कार्तिक कश्यपाच्या फुडारपणा खाला 51 पुलिसांच्या पंगडान चवकशी सुरू केल्या। मंगळारा हे टिमीन काणकोणा तारीर राजबाग वाठारांतल्यो सगळ्यो सुवात्यो पुराव्या खातीर उस्तून काडल्यो। चवकशी करपी टिमीन थंयच्या रानांत पुरावे सोदले, तशेंच कांय थळाव्यांकडेनय आरोपींचे वळखी विशीं चवकशी केली। विजया पागीचेर बलात्कार करून उपरांत तिचो खून केला म्हणपाचें पोस्टमॉर्टम रिपोर्टा वेल्यान स्पश्ट जाला, पूण फॉरेन्सिक रिपोर्टांतल्यान पुलिसांच्या चवकशेक जाय तो आदार मेळना। ह्या रिपोर्टांत पागीच्या आंगावेल्यान आरोपीचे कसलेच पुरावे मेळूंक नात। विजयाचे सामान वा थंयच्या वाठारांतल्यान आरोपीचे फिंगरप्रिंट्स वा कसलेच पुरावे अजून मेळिल्ले नात। बलात्कार करतना आरोपीन गर्भनिरोधक वापरिल्ले, गुन्यांव घडिल्ले सुवातीर त्या गजालीचें पाकीट आनी तसले वापरूंक नाशिल्ले सामानय मेळ्ळां, पूण तांचेरय कसलेच फॉरेन्सिक पुरावे मेळूंक ना। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण लागसरच्या रानांत गर्भनिरोधक मेळ्ळ्यात, पूण तांचो केशी कडेन संबंद आसा वा ना तें अजून कळिल्लें ना। विजया पागीचो खून जावन 5 दीस जाले। खुनी सापडा मेरेन कुडीचेर निमणे संस्कार करपाक काणकोणकार तयार नाशिल्ल्यान विजयाची कूड अजून हॉस्पिसियोच आसा। इतले मजगती काणकोण पुलीस स्टेशनार मोर्चा व्हरून हायवे आडावन आंदोलन करतल्यांक मुख्यमंत्र्यान शिटकावणी दिल्या। असल्या आंदोलनाक लागून चवकशेन आडमेळी येतात, तपासान आडमेळी हाडटल्यांचेर कारवायेची शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिल्या। Police is investigating. If someone wants to try to make political हे he will have to face the consequence of it. हांव आतांच सांगता, आमी सोसून खूब घेतले। इन्वेस्टिगेशनच्या दिसा 200 लोक पुलीस स्टेशनाचेर, दुसऱ्या दिसा 400 लोक पुलीस स्टेशनाचेर, तिसऱ्या दिसा बंद। केन्ना इन्वेस्टिगेट करतले police? Let those people who think that agitation can solve problem of detection of crime be clear that if they go or come on road there will be strict action. I have directed very clearly that use any section you want, preventive section, pick them up and send them to Aguada. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार, महेश गाडी आनी दिनेश करपे। काणकोण बिल्डिंग कोसळून म्हयनो जालो, मात कितलेशेच प्रस्न अजूनय तश्शे आसात। रुबी रेजिडेन्सीचे दोनूय बिल्डर अजूनय फरारी। घडणुकेक जबाबदार कांय सरकारी अधिकाऱ्यांक जेलीचें वारें लागना। घडणुकेत सोंपिल्ले आनी जखमी जाल्ल्यांच्या फामिलीक लुकसाण भरपाय मेळिल्ली ना। घडणुकेक जीव गेल्ल्याच्या प्रश्नाच्यो जापो सद्या ना सरकार, ना थळावे राजकारणी आनी ना क्रायम ब्रांची कडेन। हेच पुलिसांनी तेजपालाचे केशींत दाखयल्ली कळाशी गेली खंय हो प्रस्न। काणकोण बिल्डिंग दुर्घटनेचो तपास काणकोण पुलिसां कडल्यान क्रायम ब्रांचीक दिला। पूण तेहलकाचो आदलो editor in chief Tarun Tejpal घुस्पल्ल्या लैंगीक अत्याचार केशींत क्रायम ब्रांचीन जे प्रमाण तपास केला तशी कामगिरी हे केशींत दाखोवंक पोलिसांक जमिल्लें दिसना. हे केशींतले मुखेल आरोपी भारत डेव्हलपराचे संचालक प्रदीप सिंग बिरिंग आनी जयदीप सेहगाल फरारी आसात. ही केस आपणे क्रायम ब्रांचीक दिल्या. कितें तें क्रायम ब्रांच पळयतली. आपली जबाबदारी सोंपल्या आनी बिल्डराक एक ना एक दीस अटक जातली अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार उलोवन दाखयता. तुमकां तुमचे हांव सोदता चीफ मिनिस्टर वचून एक्युजांक सोदीत भोंवता. I have given them free hand, ask them if no free hand is there. धरतले ते, खंय वतलो? इतली तुका चिंता कित्याक जाल्या? Will net him somewhere. It may take some time. तातूंत भर म्हूण पालिका अभियंते अशांक नायक गांवकार आनी अजय देसायाक अटक जावंक ना. हायकोर्टान तांचो अटकपूर्व जामीन अर्ज भायर मारला आनी जेएमएफसी कोर्टान अजय देसायाक अटकपूर्व जामीन दिवंक न्हयकार दिला. पुलीस आपलें काम करतात अशें थळावो आमदार रमेश तवडकाराचें म्हणणें. जे अनेक जाण कल्प्रीट आशिल्ले की तांकां अरेस्ट केल्लें गेल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर अरेस्ट आसा, कस्टडी आसा. मागीर तुगेले 2 ऑफिसर कस्टडी आसा की बिल्डर जे आसा फरारी आसा की त्यामुळे ते अजून सापडना. पूण त्याच प्रमाणे पुलीस वेगवेगळ्या भागांक दिल्ली किंवा बाकीचे ताजी आस्थापन खंय आशिल्ली ती वचून ताजी चवकशी करपा दृश्टिकोनांतल्यान काम जाल्लें आसा. पूण प्रामुख्यान एक 3-4 जाण ह्या त्या केसीक जे आज अरेस्ट करून तांकां तांकां हातूंत कस्टडीक सुद्दां आसात. बिल्डिंग दुर्घटनेत मरण आयिल्ल्यांच्या फामिलीक आनी जखमी जाल्ल्यांक लुकसाण भरपाय दिवपाची घोशणा मुख्यमंत्र्यान केल्ली. पूण मरण आयिल्ल्या कांय थळाव्या कामगारांक सोडल्यार हेर कामगारांच्या फामिलीक लुकसाण भरपाय मेळपाची आसा. जखमी जाल्ल्या कामगारांक 3,001 रुपया दिवन आपल्या मूळ घरा धाडले. तांच्या थळाव्या अधिकारिणी वरवीं लुकसाण भरपाय मेळटली अशें उतर ह्या कामगारांक दिल्लें. दुसरे वटेन रुबी रेजिडेन्सीच्या कामगारांच्या झोपडपट्टी लागसार एक नोटीस लायल्या. जखमी जाल्ले कामगार सध्या बेपत्ता अशें ह्या नोटिसींत म्हळां. बिल्डिंग कोसळिल्ल्यान सुमार 50 कामगार जखमी जाल्ले, पूण फक्त 7 जाणांची नांवां नोटिसींत आसात. I have been working closely with the victims who were injured and the families of the deceased also. So everybody is traceable. We have, if we can obtain addresses for them, so can the government, because they have the records of each and every injured or the deceased. The list that was posted here by the government officials have only 7 names mentioned on them, but there are many other injured that were discharged from the hospital who still require medical and financial help. घडणुकेत जखमी जाल्लो मोहम्मद आजिमाची भलायकी ल्हव ल्हव सुदारता, मात तो उलोवपाच्या स्थितींत ना. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आनी प्रतीक परब. सर्व्हिस गॅरंटी कायदो गोंयांत लागू जाता. पयल्या टप्प्यांत 14 सेवा ह्या कायद्या खाला येतल्यो. ह्या कायद्या खाला आशिल्ल्यो सेवा सरकारी अधिकाऱ्यांनी लोकांक थारायल्ले मुजतींत दिवच्यो पडटल्यो. उरिल्ल्यो लोकसभा वेंचणुके उपरांत अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलां. परवरे तो मिडिया कडेन उलयतालो. मात ह्या कायद्या खाला फौजदारी कारवाये विशीं कलम 17 आनी 23 सरकारान सध्या चालीक लायिल्लें ना. 14 सध्या आमी आयडेंटिफाय केल्या, कारण आमी आमकां लक्षांत अशें आयलें की ते एक्टाक पयलीं ऑफिसरांक आनी स्टाफाक सगळ्यांक ट्रेनींग दिवचें पडटा. प्रचंड मोठें ट्रेनींग दिवचें पडटलें. प्रोसिजर कितें, कोडल प्रोसिजर दवरचें पडटलें. सिटीजन चार्टर्डाक लिंक जावचें पडटलें. तो एक्ट इम्प्लिमेंट करता आसतना सेक्शन 17 ते 23 इम्प्लिमेंट करूंक ना आमी सद्या. They are administrative and other issues, including making certain issues criminal and all that. So that has not been implemented as of now. 17 पासून 23 सोडून सगळो एक्ट इम्प्लिमेंट केला. तातूंत भितर 1-14 residence certificate, diversion certificate, income certificate, caste certificate, NOC to transport a dead body, transport a dead body outside India, within the state, counter signature on income certificate, income certificate, residence in panchayat, birth death in panchayat, municipal administration, birth and death, मागीर department of civil supply and surrender certificate, new ration card, अश्यो तरेतरे 14 आमी सद्या आयडेंटिफाय केल्या. तातले भितरल्यो 5 1 मार्चाच्यान चालू जातल्यो, उरलेल्यो 1-6 पासून चालू जातले. मदीं गॅप दवरला हाजें कारण इलेक्शन. 5 रुपया फॉर एग्जाम्पल घाला आमी रुल्सान, ते 5 रुपया is not for purpose of collecting money, it is for purpose of record. गव्हर्मेंटान free दिले की ना रेकॉर्ड उरना. 5 रुपया लेगीत रिसीट आयली न्हू, with receipt remains the record. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.